मॅम लेट्स टॉक अबाउट द सपोर्ट. आता तुम्ही कसो शेफालीक सपोर्ट केला सेम वे सपोर्टिव्ह लाईफ पार्टनर मेळप इज अ व्हेरी म्हणजे कितें म्हणटा तें नशीब लागता सपोर्टिव्ह लाईफ पार्टनर मेळप. तुमचे लाईफ पार्टनरा बद्दल सांगा की हाव डीड यू ऑल मीट आणि तुम्ही कशी मेळ्ळी आणि इज ही ऑल्सो इन द सेम फील्ड ऑफ आर्ट काय कशें कितें? ना तो ह्या फिल्डान ना, पण आमचे लव्ह मॅरेज. सो ताणें प्रपोज केले, 2-3 वर्सां रावले, मागीर येस म्हटले. इन शॉर्ट ते सगळें. सो पण तेका न्हू पयलीं पासून हांव एक्टींग करता, हांव सिंगींग मेन एक्टिंगा पेक्षा सिंगींग ताका चड आवडटालें म्हाजें. सो ताका कोंकणी नाटकां पेक्षा म्हाजी मराठी जी संगीत नाटकां आसतालीं पळय ती चड आवडटाली. ताका चड सपोर्ट आसतालो तेजो. आनी लोक जे कितें उलयताले, आतां लव मॅरेज म्हाज्याच गांवचोच तो, आनी गांवानूच आमचें जमलें सगळें. आईक बीन सांगलें लग्न, आनी बाबाचें म्हाजें अशें आसलेलें की ना एकदां प्रेम केलें काय ना रोखडेंच लग्न करपाचें, मागीर आनीक त्यो भानगडी जावंक नाका. म्हणजे तेणेन सोडलें दुसरे कडेन खंयसर जमलें तें आपल्याक नाका, एक केला तेजेच कडेन लग्न जावप अशें. सो तेणेन बेगीनूच लग्न हार्डली 20 वर्सां कंप्लीट जालें म्हाका. 21व्या वर्सा म्हजें लग्न केलें रोखडेंच. सो तेज्यान पयलींच हांव नाटकान आसलें न्हू, 17 वर्सांचेर सुमार स्टार्ट जाल्ली जर्नी. सो लोक उलयताले आनी लोक तेकाय म्हणटाले. एकट्यान ताका अक्षरशा अशें म्हटलें की तुका आतां मेळटा तें, ताका आतां बरें बरें कोण कोण व्हरपाक येता, ते बऱ्या बऱ्यान वांगडा नाटकान काम करता, ते आतां तुका मेळटले, ते तुका सांडून वयतले अशें. सो ताणें ताका निग्लेक्ट केलो. तो म्हणपाक लागलो आरे बाबा हांव जाणा तें कशें कितें तें. म्हणजे वो फर्स्ट सपोर्ट आसलेलो तेजो म्हाका लग्ना पयलींच. सो म्हाका कळ्ळें की वो म्हाका खूब सपोर्ट करतलो म्हणून. आनी ताणें केलोय बीन. ताणें म्हाजेर केन्नाच आज मेरेन केन्नाच डावट म्हणटा तो घेवंक ना. त्या बाबतीन आमची केन्नाच झगडी जावच ना. म्हणजे तूं तेज्या वांगडा कशें येयलें, हांगाच कितें, तो म्हाका फूल सपोर्ट आसा तेजो आनी तेजो विश्वास आसा म्हाजेर. सो त्या विश्वासाक हांवेनूय पात्र रावपाक जाय हें म्हाकाय कळटा न्हू. सो तेकाय खबर आसा की हांव कशें कितें मनीस तें. चडशें म्हाजें अशेंच जाता की लेडी आर्टिस्ट म्हणटकूच चडशें दादल्यां वांगडाच उरतालें हांव. चडशें वचप येवप ते म्हणे एक आमची कला चेतना संस्था फॅमिली टायप. सो तांकांय सगळ्यांक वळखता तो. सो तेंच्याच वांगडा वयता, तेंच्याच वांगडा येता हेंय ताका खबर आसलें. पण जेन्ना हांव दुसऱ्या खंयचे संस्थे वांगडा सुद्दां रोल केलो न्हू जाल्यार सुद्दां तेजो म्हाका तितलोच सपोर्ट आसतालो. केन्नाच ताणें म्हाका तशें डावट घेवना म्हाजेर. खूब सपोर्ट केला.